नीट विद्यार्थ्यांक न्याय मेळोवपाक आनी विद्यार्थ्यांकडे नेकचार करपा खातीर गोंयच्या NSUन आझाद मैदानाचेर निदर्शनां केली। देशभरातल्या वैजकी इच्छुकांच्या निपक्षपातीपणा, पारदर्शकताय आनी फुडाराविशीं हुस्को उप्रासपाचो हो ह्या निदर्शनाचो हेत आसा। ह्या निषेधाक लागून शिक्षणीक संबंधित प्रस्न आनी परीक्षेची जापसालदारकी हांचे विशीं विद्यार्थ्यांची वाडती सक्रियताय दिसून येता। स्टूडेंट्स के साथ न्याय करो, एजुकेशन मिनिस्टर रिजाइन करो, स्टूडेंट्स के साथ न्याय करो, एजुकेशन मिनिस्टर रिजाइन करो, स्टूडेंट्स के साथ न्याय करो। एजुकेशन मिनिस्टर रिजाइन करो। पेपर लीक है, सरकार वीक है, पेपर लीक है, सरकार वीक है, पेपर लीक है, सरकार वीक है। नीट पेपर लीक इशू तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की आमचो देशाचो प्रधानमंत्री ऑलरेडी कॉम्प्रोमायज जाल्लो आसा एट इंटरनॅशनल लेवल आनी नॅशनल लेवलाचेर, आनी ताच्या वांगडा हे जे ताचे बाकीचे कॅबिनेट मिनिस्टर्स आसा तेय कॉम्प्रोमायज जाल्ले आसा। आनी तातूंतलो एक कॅबिनेट मिनिस्टर आमचो इंडियाचो एज्युकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान, हू इज द मास्टर माइंड बिहायंड दीस पेपर लीक इशू। आनी ताच्या वांगडा BJPचे पार्टीचे तांचे कार्यकर्ते आनी तांच्या यूथ विंगाचे लिडर तेय ह्या पेपर लीक इशूत इनवॉल्ड आसा। आनी जे कोण इनवॉल्ड आसा तांचे ऑलरेडी कारवाय चालू जाल्या आनी तांकां थोड्या लोकांक अरेस्टूय केला। जशें तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की ह्या सरकारा अंडर मोर दॅन 89 टायम्स कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स लीक जाल्या। मोर दॅन 17 स्टुडंट्स सुसायड केसीस रिपोर्ट जाल्या बिकॉज ऑफ पेपर लीक इशू। आनी जेन्ना आमच्या तुमकां खबर आसतलें 2024 आमच्या लिडर ऑफ ऑपोजिशन राहुल गांधीजीन जेन्ना पेपर लीक इशू जालो, नीट पेपर लीक इशू जालो, तेन्ना ताणें एज्युकेशन मिनिस्टराक क्वेश्चन केल्लो आनी ताणें मागलें की प्रॉपर इन्क्वायरी जावची आनी एक प्रॉपर रिपोर्ट तेमी एज्युकेशन मिनिस्टरान दिवचो म्हणून। आनी एज्युकेशन मिनिस्टराचो रिप्लाय आशिल्लो की देर इज नो कन्क्लुजीव एविडन्स फावंड खंय इन द पेपर लीक इशू। सो म्हाका दिसता इदो एज्युकेशन मिनिस्टर दोळ्यांनी कुड्डो नाजाल्यार हो तोकलेन सुटला। कित्याक पुराय देशभर जेन्ना भुरगे रस्त्यार आयले आनी आपल्या हका खातीर झगडपा लागले, गव्हर्मेंटाक क्वेश्चन करपा लागले, तेन्ना ह्या एज्युकेशन मिनिस्टराक दिसूंक ना हे भुरग्याक रस्त्यार कित्याक आयल्या काय म्हणून, बिकॉज दे वर फायटींग फॉर जस्टीस। हो जो सरकार आनी जो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा तो स्टुडंट्सां वांगडा ना। सेकंडली दे आर टेकिंग द स्टुडंट्स एंड द यूथ ऑफ दीस कंट्री फॉर ग्रांटेड। तांकां जी भुरगीं ज्या स्टुडंट्सांनी सुसायड केला तांचेय तांकां कांय पडून गेल्लें ना। सो आमकां दिसता की सरकार खंय तरी फाटी आसा, एज वेल एज द एज्युकेशन मिनिस्टर ऑल्सो। कित्याक भुरग्यांचेर कसलोय तांच्या विचाराचें कितें सिलेबस हाडपाक जाय, तांच्या विचाराचें कितें तांकां एज्युकेशनल कितें हाडपाक जाय जाल्यार ते भुरग्यांचे पयले हाडून घालता स्टुडंट्साचेर। बट जेन्ना भुरग्यां खातीर कसलो स्टँड घेवपाक जाय जाल्यार ते सदांच फाटी आसता। 17 नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी काडली ती तेमी स्क्रॅप करची। सेकंडली जो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा ताणें बेगीनचे बेगीन रिजायन करचें, बिकॉज इट्स द फेलियर ऑफ द प्रायम मिनिस्टर ऑल्सो एज वेल एज द एज्युकेशन मिनिस्टर ऑल्सो। I don't know why the Prime Minister is taking so much time to save this education minister. Today I am speaking on behalf of millions of students whose future are at stake due to the NEET exam leak. Let us be very clear, this is not a small mistake by the NTA. This is actually a well-planned, well-organized white-collar crime, and the government is acting helpless to stop it. But we, as students of law, we know the truth. The government has passed the Public Examination Act of 2024 exactly for this very same reason, to stop the exam leak. The law is strict, clear, and it provides provisions to put the masterminds behind the bars for 10 years, to put private vendors who leak these papers accountable and seize their properties. And when combined with Bharatiya Nyaya Sanhita for criminal conspiracy, the government has every legal tool right in their hands. So we as NSUI, we demand only one simple thing. Okay, the government has passed the laws are strict, the laws are clear, so stop making excuses.
गोवा 365 खातीर जाहीद हसन, गौतमी गांवकर आणि वैष्णवी साळगांवकर.